हालेलुया. देवाचे उतर सांगता 1 Corinthians chapter 9 verse 16. शुभ वर्तमान परगटचें काम म्हणल्यार वडविकेचें कारण न्हय, पण देवान तो म्हजेर घातलेलो कायदो. आनी तें शुभ वर्तमान हांव परगट करिना जाल्यार म्हजें खोटा. पर बातिजमांत जाक देवान आमचेर घातलेलो कायदो शुभ वर्तमान बरी खबर परगटूंक. तर ही बरी खबर म्हाका पावली 2009. खरें जेजूची वळख म्हाका जाली. ती जेजूची वळख नासलो तेन्ना हांव कुड्डो आसलो. पण जेन्ना जेजूची खरी वळख म्हाका मेवली, देवाच्या उतराची वळख म्हाका मेवली, तेन्ना म्हजें कुड्डेपण पयस सरून गेलें. आनी अशें देवाचे उतराची वळख घेयत गेलो. आनी उपरांत म्हाका युट्यूबाचेर फादर जेरीच्यो टिचींग म्हाका मेळोंक लागल्यो आनी ती हांव आयकोंक लागलो. इतलें म्हाका समजलें. ते आदीं म्हाका खबर नासली देव खंयची येता. सारकी म्हाका उतराची वळख नासली. ते आदीं खंयच्या देवाक वळखतालो म्हाका खबर नासली. पण त्या भावाच्या तोंडांतल्यान जिव्या देवाच्या उतराची म्हाका वळख मेळ्ळी. आनी खरो देव आमची कुडी भितरूच वस्ती करून आसा म्हण म्हाका समजलें. आनी त्या दिसाच्यान हांव ताची टिचींग आयकोंक लागलो. आनी असो म्हजो संबंद देवा थंय घट जावंक लागलो. आनी ते उपरांत हांवें कोवीड आसतना एक ग्रूप केलो. आनी हो ग्रूप लंडन, अमेरिका, मंगलोर, गोवा सगळ्याक हो ग्रूप भाव भयणी आमचीशी पडलेलीं आसात. आनी थंयसर ते ग्रुपान हांव फादर जेरीच्यो टिचींग धाडूंक लागलो. सगळ्या मनशा कुडाक देवाची वळख जावंक लागली. आमीच नको जायते पावट हें देवाचें उतर कसो परगट करचें. पण देव जाणा तें कशें सगळ्या संवसाराक पावोंक जाय तें. आनी अशें वॉट्सॅपाचेर तें देवाचें उतर सद्दां फादर जेरीन धाडलेल्यो टिचींग हांव धाडटालो. आनी अशी आमचें एक कुटूंब जालें. आनी त्या वेळार म्हाका देवाच्या उतराची वळख जातूच म्हज्यान सोंसूंक जायना जालें. तें खाली केले बगोर देव तें परतून बरोवंक शकना. तें म्हाका कशें खाली करूंक जाय आसलें. म्हाका जागो ना जावन हांव कुडीच्या शारान वेळेर दर्याचे देगेर देवाचें उतर शिंकोवंक लागलो. आसलीं आमी 5-6 जाणां, पण वाडोवन वाडोवन जालीं 50-60 जाणां. आनी अशीं दर्याचे देगेर कुडीट शारान देवाचें उतर परगट जावंक लागलें. जायतो बोबाळ पडलो. देंवचार आमचो दुस्मान चाळवलो. आनी उपरांत जायत्यो ताणें म्हाका दवरून भितर उडोवंक, पुलिसान उडोवंक जायत्यो तोजवीत केल्यो. पूण देवान म्हज्या हाताक घट धरलो. जरी म्हाका सगळीं तोंड काळें करूंक लागलीं, कोण म्हजें तोंड पडोवंक सोदिनासलो, पण हांव जाणा आसलो हांव म्हज्या बापाची कशी करतालो. पण जितलें आड येतालें तितलोय हांव तांचे फुड्यान भोंवतालो. तेच प्रे मिटींगोक वचोन हांव नाचतालो. कित्याक देवाचें उतर सांगता ते दिसाक उडयो मारून नाचचें म्हण. कित्याक म्हजो सर्गीचो बाप कुशाल जाता. आनी अशें हांव करता करता म्हाका बळ मेळ्ळें. म्हजे दुखीक एक गोठाय मेळ्ळी. बळ मेळ्ळें म्हाका कळ्ळें हांव देवाची खुशी करतां. देवान म्हज्या हाताक घट धरलो. आनी जें म्हजें आड आसलें तें देवान म्हज्या फेवरान केलें. थंयसर म्हजे फोटो काडून हाडले. हांव दर्या देगेर देवाचें उतर परगट करता तें. आनी कोणें इगर्जेन पावयलें. पूण हांव जाणा म्हज्या देवानूच तें केलें. देव आशेतालो तें उतर इगर्जेनूय पावोंक. आनी हे भाशेन देवान म्हाका आयज वाट केल्या. थंयसर प्रे मिटिंगाक देवान म्हज्या हातान दिलां तें उतर, जें जिव्या देवाचें उतर पवित्र पुस्तकान बरयल्लें आसा तें सगळे मनशा कुडाक पावोंक. आनी हांव देवाक आर्गां दितां जो आमचो पाद्री भाव
फादर एंथनी लॉपिस जे कुवेटचे इगोर्जेन आसा जज कौन्सिलर म्हण आयज ताणें तें उतर सगल्याक परगट करूंक देवाचो हात ताचेर आसा आनी तांकांच न्हू वॉट्सॅपाचेरूय तांकांय सगल्यांक पावता हांव देवाक आर्गां दितां आनी हे साक्षी वरवीं हांव सत मानतां तुमकांय हे देवान भाग फाव केला म्हूण देणें फाव केला म्हूण शुभ वर्तमान परगट करची खुशी आमच्या देवा बापाची बरी खबर परगटूंक हांव सत मानतां हे साक्षी वरवीं तुमकांय देवान बोड दिला म्हूण वचोन धैर्यान आमचो जसो भाव फुडो करता आपल्या जिवितान आयिल्ले खुरीस हांव मागतां तुमच्या जिवितान कितलें आड येवं पूण बापाची खुशी तुमी वचोन सगल्या संवसाराक परगट करूंक हें हांव मागतां जेजू क्रिस्ताच्या नांवान प्रेज द लॉर्ड हालेलुया.